हॅलो गुडीज हांगासर हांव बरें माजरां वांगडा खेळटालें. माजरां वांगडा खेळटा खेळटा म्हाजी भयणी म्हणली आंब्यांक या म्हणून. हांव तेच्या वांगडा गेलें, बऱ्यो पोतयो बितयो घेतल्यो आनी आंब्यांक हांव वाटेन वयता वयता हे बाय आमकां मातशें विचित्रात कशें फेसीस करून दाखोवपाक बी लागले. चलन चलन आमी पावलीं मानशेर पावना फुडें हांकां मातशें उदकान खेळपाचें आसलें. बरी खेळोंक लागली आनी म्हाजी भयण त्या व्हड्याक ओडटाली बिकॉज ताका त्या व्हड्यान बसोंक जाय आसलें म्हणून. मागीर आमी पावलीं फुडले व्हडले मानशेर, ताका म्हणटा फुडली मानस. थंयसर हेंचे पांय भरोन येयले म्हणून हीं तिगांय जाणां बसलीं आनी गजाली मारपाक लागलीं. मागीर घरा वयताना आमकां दिसली रेल्वेक पळोवन हीं बरीं तिगांय जाणां खूश जालीं म्हणून फुडें फुडें चलपाक लागलीं. फुडें वचून आमी चर्ची कडेन मातसो एक असो व्हिडियो असो काडलो आनी घरा येवन आमी आंबे बिंबे मेजले आनी तोराय बी आमची बायन एक तोर कट केलें आनी मिठाच्या उदकान चाटूंक लागलें आनी म्हाका सांगता मम्मांक सांगूं नाका आनी आपलो व्हिडियो बी काडूं नाका म्हणून. मागीर आमी सगल्यांनी मेळोन ती तोरां बिरां खाल्लीं आनी तेच्या उपरांत म्हाजी भयण ताका विचरूंक लागलें की कशी लागता बी हें तें सगळें विचरूंक लागलें. दॅट्स इट फॉर टुडे. लायक शेअर कमेंट अँड सबस्क्राईब माय चॅनल.